See how you have got elected. So what do you have to say now? Yeah, actually, we were among us contested. We were like not in the opposition. We were together on one side, so we were not trying to contest against each other. So either she would be contesting or me. But suddenly there was a change, and when like she contested and me also at last minute. After that, also we decided that we didn't want to fight each other. We said, okay, either you withdraw, or I should withdraw, because we've been working from the beginning. So I didn't want this like, okay. So then after, but I don't know, for some reason, she did not withdraw. And by the time I went to withdraw, that time was up. So I couldn't withdraw. And after that election, I won this. So you won by 4 votes. 4 and 3. I got 4 and 3. 7 members. Okay? So as deputy sarpanch, what you will be doing now? This is a big, I'm taking a big role, and I have already had a vision as a punch member for the village. So I will be able to have work better in getting this role. I mean, I had to work in my ward only before. Now I look at it as a whole village. What's your name? Ilma. पोस्टाक इलेक्शन आसता बरं डेप्युटी सरपंचाचे पोस्टाक इलेक्शन आनी तें जाल्यार 2 नॉमिनेशन आशिल्ली कितें एक्झॅक्टली आतां तेंगे कितें जालें तें म्हाका खबर ना डेप्युटी सरपंच तुजे बराबर आसता न्हू हां डेप्युटी सरपंच इज अंडर यू न्हू डेप्युटी सरपंच तें केलें आनी तेणें म्हजे बराबर रावपा जाय ओके आनी जे आतां कितें सांगता जाणटो ते दोन ते भायर आसलेले डेप्युटी आसना जे कायद्याचेर कितें आहा कायद्याचेर कितें बसना भायर रावन जायते लोक आसा जे ताका आतां ते कायद्याचेर पडलें ताका चार्ज दितलो कायद्याचें कितें आनी तें तेणें करपा जाय आनी सरकार पाट चलोवपा जाय हें इलेक्शन गरजेचें आहलें तुका दिसता ना इलेक्शन गरजेचें म्हणजे तें विओला रिजायनेशन जालें न्हू तेणें आपणागे कितें विलिंगली तेणें आपणागे रिजायन दिलें तेगे लुकआवट तें म्हणजे न्हू आतां हें जालें वोटींग जालें तें फेवरा जालें सेपरेट तें वोटींग तें फेवरा दिवून जालें म्हूण आमी मेंबर सेपरेट जालें मेंबर एक कडेन आहाय मेंबर म्हणजे बराबरी आहाय आमी झगडटाय अंडरस्टँड जाता बट आतां कायद्याचेर कितें आहा तें डेप्युटी जालें म्हणटरी हांवें ताका चार्ज दिली म्हणटरी ताकाय मागीर तें कोटोलें बाबा कोदलाचेर रावन कितें जाता तें म्हणजे कांयच ना म्हणजे बगलें तेजे बगलें अंडरस्टँडींग कांय ना जे कोदलाचेर बसता कोणागे कायद्याचेर कितें जाता तातूंत भायर आसा ती कितें उलोवपा जाता आनी तूं कायद्याचेर गेलें तुका तें कोदेल मेळटली ती सायड डिसिजन घे सो वोटींग कितलें जालें 4:3 ओके 4:3 जालें ओके अशें आमगे कांय ना आमगे मेंबर सगळे आमचे बराबर आहाय आमचे बराबर आहाय तेंय डेप्युटी कोण फॉर्म भरलो तेंय मातशें टेंशनाचेर उरलें ताकाय घरा कडेन हें ना ताका म्हणजे टायम ना ताका भुरग्यां बगले व्हरपाक आनी ताका लागून दुसऱ्यान बोल्लो तेजें फॉर्म नांव कितें नजिमा हय ताका मातसो टायम ना जालो टायम म्हण तें भुरग्यां बगले बिजी तेणें पयलें म्हणलें आपूण जायना म्हूण म्हाजें वोटींग तें जालें न्हू आतां 3/4 अशें कांय ना आनी मत कांय ना 3 वर्सां उरल्या ती बरे भाशेन चलतली